मडगांव महारुद्र एकसंघ म्हणून एक ॲडव्होकेट विनय पाटकरान ताजो स्वताचो संस्था स्टार्ट केल्या. तातूंत ताणें एक नवो उपक्रम केला, भुरग्यांक रोमटामेळ शिकोवपाचो. अशीं शहरांतलीं भुरगीं जांकां रोमटामेळ म्हणजे कांयच खबर नासतली पणजेच्या भुरग्यांक नाजाल्यार मडगांवच्या भुरग्यांक, ताणें मडगांवच्या भुरग्यांक घेवन रोमटामेळ कार्यशाळा सुरू केली. तातूंत वर्कशॉप्स घेतले आनी आतां शुभम बाब नायक मडगांवचो, ताका आमी मास्तर म्हणटा, तो आनी बाब विनय पाटकर आनी सगळे ताचे साथी ते सगळे ह्या भुरग्यांक घेवन रोमटामेळ तांकां शिकयता अक्षरशः भुरग्यांक. पयलीं जेन्ना आमी हो रोमटामेळ ग्रूप स्टार्ट केल्लो तेन्ना चड भुरगे नाशिल्ले, पूण पळयता पळयता हो आंकडो आमचो आतां 800 कडेन पावला. 800 भुरगे रजिस्टर आसात, बट सद्या एग्जामी कारणान किंवा आनी कितें फंक्शन्सा कारणान एक 500 भुरगे आमचे बरोबर प्रॅक्टीस करतात. सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार आय एम थँकफूल टू शुभम नायक मास्तर, म्हणजे आख्खें गोंय वळखता. मंडलेश्वर ग्रुपाचे ते मुखेली जावन आसात. तांकां हांवें फाटल्या वर्साक एक रिक्वेस्ट केल्ली की सर असो आमी एक आमचो आयडिया आसा की भुरग्यांक शिकोवपाचें, आनी त्या अनुसार जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकोवपाचें मास्तराक सांगलें, विनामूल्य म्हणल्यार पयशे घेयनासतना मास्तरान सगळे भुरग्यांक बरे भशेन शिकयलां. फाटल्या वर्साक आमचे बरोबर 512 भुरग्यांनी परफॉर्म केले. ह्या वर्साक हो आंकडो 600 तरी वतलो हेजी म्हाका गॅरंटी आसा. थोडे भुरग्यांच्यो एग्जाम्स जाल्ल्या कारणान ताका लागून आमी स्पेशली जे ह्यो प्रॅक्टिसीस फक्त आयताराक, शेनवार आयतार ह्या दिसाक दवरल्या, कारण भुरग्यांले स्टडी चुकपाक जायना. आनी स्ट्रिक्टली भुरग्यांक सांगलां की तुमी एग्जाम जर आसा, तुमचो अभ्यास ट्युशन्स आसा ती चुकोवन तुमी रोमटामेळाक येवप ना. आतां मडगांव महारुद्र एकसंघ म्हणून ग्रूप जाला. फाटल्या वर्सा तो ग्रूप फॉर्म जाल्लो. तितून सुमारे 500 ते 600 भुरगे आसात आनी तेय बीन सेम आमचे भशेनूच फाटले 2 म्हयने जाले प्रॅक्टीस करतात. पूण सेम एग्जाम्स पयलीं 7-8 दीस तांकां चुकता. म्हाका दिसता 13 तारीख पर्यंत तांकां खंयच वचपाक मेळना. 14 तारखेच्यान तांकां वचपाक मेळटा. सो एग्जाम्स येयल्या कारणान आमकां मातशें त्रास जाता.